Book of Isaiah, chapter 6, verse 3. पवित्र देवाक इस्रायेलान आपल्या दर्शनान पळयलो. तो पवित्र पवित्र म्हूण आंच बुडवे ताची स्तुती गायताले. Holy, holy is the Lord of hosts. हे देवाक वाखणूक, हे देवाक दिन वेसूंक, हे पवित्र देवाची मुखामोळ पळोवंक बाबा आनी भयणी, इश्टा आनी इश्टिणी बरें आसलें न्हू, पिडीन कुशवतले न्हू. हे वेळार ह्या पवित्र उस्तीन असले देवाक पळोवंक कितली म्हूण आमी सुभागी. Book of Isaiah, chapter 57, verse 15. इसायास प्रवादीचे पुस्तक 57, verse 15. I dwell in a high and holy place. हांव उंच आनी पवित्र जाग्यारची येता. पवित्र जाग्यारची येता. तूं तो पवित्र आनी पवित्र आनी पवित्र तुजे मुखार सर पडटा. गोरवां गोट्यान स्वर्ग आनी संसार दोनी जल्मलो आनी ताका येवकार दिवंक हजारांनी मिलियन्स सर्गांतान आंच बडवे संवसारान आयले आनी पवित्र पवित्र म्हणून देवाची वाखाण्यान तुस करूंक लागले. बाबा आनी भयणी, हे वेळार देवाक वाखाणूक, देवाक बुसूंक, पवित्र देवाक वंदन आनी नमान करूंक हे वेळार आमी ताच्या पांय सुशी आसा. देवाक बुजतांव, देवाक वाखणटांव तितली ताचे पवित्रयेन, ताच्या हाजीरपणान, ताच्या शांतीन आनी समाधानान आमी भरता. तू तो देव पवित्र. देवा कोणाशी म्हूण आमी वेतेला. ओ पवित्र जिवीत घेवन
कोणाशी म्हूण आमी पयसांक वेतले जिवितांतलो खाळोक घेवन खंयसर म्हूण आमकां उजवाड मेळटलो जिवितांतलें सगळें निराशीपण घेवन खंय ती शांती समाधान आमकां मेळूंक शकता जिवितांतले सगळे प्रश्न सगळ्या आडकोडींक कोणा सरशी जबाब आसा जिवीत एक मिस्तेर सजमना कित्याक घडटा अशें कित्याक जालें अशें कित्याक म्हूण जावंक जाय आसलें आमी अशें चिंतूंकूच नासलें जिविताच्यो घडीता सजमना दुनिया हे वेळार कोणा सुशी वचूं दुनिया कोणाक म्हूण उलो मारूं हू कॅन हियर मी हू कॅन लिसन टू माय क्राय ओनली यू आर गॉड हू लिसन टू माय क्राय John chapter 6 verse 68 and 69 दुनिया खंय म्हूण आमी वेतेल्या दुनिया खंय म्हूण आमी वेतेल्या तुजी उतरां सासणेच्या जिविताची तूं तो पवित्र जिव्या देवाचो पूत Lord, whom shall we go? We have words of eternal life. You are the Son of living God. Yes, here I am to worship you. Darbaraco survispurtu Darbaraco survispurtu Surganni samsar bolya tujha vaibhavan usurgi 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 tuka Jesu Darbaraco survispurtu Surgani samsar bolya tujha vaibhavan usurgi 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 tuka Jesu Ovi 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 Darbaraco survispurtu Darbaraco survispurtu Surgani samsar bolya tujha vaibhavan usurgi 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 tuka Jesu Darbaraco survispurtu Darbaraco survispurtu Surgani samsar bolya tujha vaibhavan usurgi
Usurgi Tukazuizu Sarvesvarachi Navi Yeta Takazui Usurgi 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 Tukazuizu Sarvesvarachi Navi Yeta Takazui Usurgi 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 Tukazuizu Hallelujah Hallelujah, I worship you, adore you, God, you are my Lord, you are my Savior. एवढा तुका नमान करता दुनिया वाकंडा तू मज दुनी पवित्र देव एवढा तुझी किरणा तुझी जो प्रकाश एवढा मजे मनान मजे कासान मजे आख्या संसाराची दाखल दुनिया. You are the creator of the whole universe, all the broken hearted, all the lost one. You are here to worship you, adore you, kakala kapapari shikala lakana kashir lashir la. You are you, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Holy, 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 from your heart. Holy from your mind and soul. Holy, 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 tu सदैव पवित्र. होवी tu सोर पदवीदार देव पवित्र. होवी तू मनुष्य वोट तू सदैव. होवी होवी सगळ्या खासान आणि मनान. होवी सगळे शक्तीन आणि बळान. होवी सगळ्या आत्म्यान. होवी तुका नमान करता. होवी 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 सगळ्या मनशाकडे नावान. सगळ्या पिढीवंताच्या नावान. सगळ्या तरणाट्याच्या आणि भुरग्यांच्या नावान.
Hallelujah. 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 204 nation is praising to you, God. Hallelujah. 7 billion, 40 millions are worshiping you, God. Hallelujah. Whole universe belongs to you, God. Hallelujah. Hosanna. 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 Tu sumiyani Guru. Hosanna. माझी खातीर कुर्सार मरून तूं तयार आसलो गुरु. Hosanna. आयज आनी सदांकाळ आसा आसलो आनी आसलो देव तूं. Hosanna. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 भावनो आणि भयणीनो, आमी दुसऱ्याक दिता आनी दुसरी आमकां दितात. कांय पावटी आमी एकामेकाक बरी उतरां दिता. कांय पावटी एकामेकाक आमी आदार दिता, सहकार दिता. कांय पावटी आमच्यो बऱ्यो मांडण्यो, बरी येवजण्यो, बरी बरी वस्तू आमी दिता आनी एकामेकाक ग्रेस करता. भावन भयणो, एक फामील कितें जिवितांत उणें आसा जाल्यार दुसरी फामील तांकां दिता आनी तीय खुशाल आनी दोगांय खुशाल जाता. असले जायते इश्ट आसात, असले जायतीं सोयरीदारी आसात, असले बरे मागपी, बरे देखणार आसात आनी असले आमी तांकां वळखूना तुरे आसतना जायते मनीस आमच्या जिवितांत बरे सामार्थकार जावन आमकां आदार दितात. तांचे खातीर देवाक वाखाण म्हणया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावन भयणो,
क्रिस्ती जिवीत तें बरें दिवपाचें. क्रिस्ती जिवीत बरें दिवपाचें. वी हॅव टू गिव गूड. हें सगळ्यांनी बरें दिवचें. सगळ्या क्रिस्तांवांनी बरें दिवचें. ही देवाची येवजण. हें देवाची उतर. ही देवाची खुशी दो एका मनशा सवें. बाबणो, दोन भाशेन आमच्यान जीव येता. एक म्हणल्यार क्रिस्ती मनशां और एक म्हणल्यार अक्रिस्ती मनशां. आयदर वी आर बिलिव्हिंग इन गॉड or we are that is called believers. Another one is unbelievers. जे देवाक सत मानतले आनी देवाक ना सत मानतले. जायते जाणां आमी देवाक सत मानता म्हणटा. वी आर सेइंग वी बिलीव इन गॉड. आमी क्रिस्तांव, आमी बातमी घेतला, नोवेना, फेस्तां, परबो सगळें करता. पूण आमच्या जिवितान आमी जियेता आसतना अनभावार्थी कशीं जियेता. We are living like unbelievers, a pagan, a atheist, a agnostic. हांव देव म्हणटा बी कांय नाका. देव फातर इगोजीन देव. मागणें करता तेन्ना देव. मागीर कांय ना. बाबडो, असल्या मनशांची खबर बागेवन पेद्रूचे पयले चिटीन 1 Peter chapter 3 verse 9 हांगासर मेळटा. कितें सांगता देवाची उतर? देवाची उतर सांगता तुमी दोन भाशेन जीव येता. भावार्थी और ओन भावार्थी. देवाक वळखतली वो देवाक वळखो नासली. देवा बरोबर चलतली, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतली, वो संवसारा आनी देवसारा बरोबर चलतली. ह्यो दोन तरा आसात. पूण देवा बरोबर चलतल्यांची जायती गूण आसात. तांतलो एक गूण म्हणल्यार बागेन पेरू सांगता ते भाशेन तुमकां कोणें तरी वायट दिलें जाल्यार आमचें सैम कितें दिवपाचें? कितें दितात आमी? तुका कोणें कितें वायट दिलें रोखडाच आमचें सैम कितें करपाचें? बरें दिसना म्हाका, छा करून दिवपाचें. आनी एक सांग असोच कोणा संदेशां लावूंक गेलो. संदेशां लावूंक गेलो आनी ताचेलें उलयता उलयता हांवें ताका एक सांगलें, मुच्छे आदीं सगळ्यांक भोगसणें दी. ताचेलें उलोवंक जायना. बायलेक भोगसणें दी, भुरग्यांक भोगसणें दी. पूण बायलेक म्हणनाका कॅनॉट से एनी वर्ड्स. इट इज सो वायलंट. म्हाका भिरांतली बायल थिंगा ना ती बरी जाली म्हणलें ना. बायलेक मान उडयता आसलो मुच्छे आदीं. ही कॅनॉट एक्ट एनीथींग. पूण ताचे भितर करूं लागलो. बाबडो, हे मनशाचें सैम. बायलेन म्हाका वायट दिलां आनी हांव ताका बरें दिवं. ताका लागून बाबडो, हें क्रिस्ती जिवीत न्हय. कोणें म्हाका वायट दिलां ताका वायट दिवप हें क्रिस्ती जिवीत न्हय. हें देवसाचें जिवीत, हें संवसारीक जिवीत, हें मनशाचें जिवीत. देवाचें जिवीत कोणें तर तुका वायट दिलां जाल्यार तूं ताका बरें दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबडो, एक एक वस्तून every action has reaction. There is one principle called every action has reaction. तूं एक कितें करता आनी तेजो कितें तरी रिएक्शन जाता, ताचे कितें तरी परिणाम जाता. That is called cause and effect, or cause, that this is a cause and this is an effect. Therefore, this is an action and this is a reaction. ते म्हाका म्हणलो चोर, हांव वयर रावतलो. I will give a reaction. Reaction. हांव म्हणना रिएक्शन करचें न्हय अशें म्हणना. But is a reaction is good or bad? हें तुवें तेणें ताचो एक्शन, this is an action, the action is bad. But what is the reaction? Is it bad or good? If it is good, you are with a God.
If it is a bad action, bad reaction. वायट करणी आनी वायटाचे इफेक्ट तूं दाखयताय तेन्ना तूं देवा बरोबर नाय, तूं तुजे बरोबर आसाय, तूं संवसार बरोबर आसाय, तूं देवाच्या बरोबर जियेताय. देखून देवाचें उतर सांगता, every action, it may be whatever may be action, but your reaction should be good. खंयची करणी जावं, कसलोय मनीस जावं, ते मनशा सगळी तुजी करणी जावंक जाय बरी. हालेलुया, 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 हालेलुया. ते बाबान वा ते भयणीन तुका वायट दिलां, तुवें ताका बरें दिवंक फावो. तुवें ताका बरें दिवंक फावो. पावणो, जायते पावडे आमी बरें दिता, जायते जाणां बरें दिता, पूण सगळे फाटी बरें मेळना. थोडे कांयच मेळना. फादर समाजान इतलें बरें करून फायदो कसलो, कितलीं जाणां विचारतात. फादर हांवें जायते जाणांक बरें केलें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, जायते जाणांक दिलें, पूण म्हाका कितें मेळ्ळें फादर? बाय, कांय जालें ना. एका दिसान फाल्यां जायना. फाल्यां देर इज टायम एंड गॉड वील गिव यू. हांगासर दिना जाल्यार सर्गार सासून जिवीत तुका दितलो. म्हणटा बाबा न्हू, आमी दिता आसतना आमचें मन नितळ आसूंक फावो, आमी हॉनस्ट आसूंक फावो, आमी स्वतान आसूंक फावो, आनी देवाक भिरांतीन आमी दिवंक फावो. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबा न्हू, तूं बरें दिता आसतना तुका बरें मेळना, पूण तूं बरें दिता आसतना बरेपणाचो सागोर, I belong to the goodness, I belong to righteousness, I belong to the honesty, I belong to God. हांव देवाचो म्हूण तूं सगळ्यांक बरें दिता आनी तूं जेजू क्रिस्ताचो गवाय जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. पावनो, दुसऱ्याक वायट दिवन हांव दुसऱ्याक वायट दिता जाल्यार दुसऱ्या कडल्यान बरें घेवंक रावनाका. दुसऱ्या कडल्यान वायट घेवंक तयार राव. आनी ताका लागून म्हाका उडगास येता, इंडिया वन ऑफ द बिगस्ट कंट्री. 1947 वर्साक इंडिया आनीक व्हडली कंट्री आसली. आयज ही इंडियेचे बिफोर 1947 आयज हे भारत देशाचे 3 कंट्री जाल्यात. आमी एकच कंट्री रावता आनी 2 आमचे ब्रदर एंड सिस्टर इज दे. इट कॅन बी पाकिस्तान बी कॅन आवर ब्रदर एंड बांगलादेश कॅन बी आवर सिस्टर. हे 3 कंट्री जाल्यो. ताचे आदी 1947 वर्साक पयलीं ही आयज पाकिस्तान म्हणटा तें, बांगलादेश म्हणटा तें आनी इंडिया म्हणटा तें, हे 3 देश एक देश आसलो. आनी एक देश कसो रावून आमी जियेताले. पयर सकयल जायना आसलें अशें न्हय, पूण एक देश कसो आमी जियेताले. पूण 15 ऑगस्ट 1947 भारत देश स्वतंत्र जालो. ते सायडीन पाकिस्तान निर्माण जालें आनी मागीर पाकिस्ताना भितर प्रॉब्लेम जालें. तें मदें इंडिया, ते सायडीन पाकिस्तान आनी पाकिस्तानाचो एक भाग बांगलादेश हे सायडीन आसलो. बट पाकिस्तानाक थिंयसान अशें येवन इंडियेंतल्यान वचून पाकिस्ताना वचचें पडटलें अशें तेजे वांटे जाले. आनी अशें कित्याक जालें तें बिकॉज मे बी पॉप्युलेशन ते सायडीन मुस्लीम कंट्री आनी दिस सायडीन असो मुस्लीम कंट्री. ताका लागून घडये मागीर इंडियन पाकिस्तानाक झगडलो आनी पाकिस्तानाक हो देश सेपरेट केलो. पावणो, हिस्ट्री कित्याक सांगता हांव? टुडे इज नॉट अ इंडियन हिस्ट्री क्लास, बट आय वॉन्ट टू टेल यू समथींग. 1947 हे 3 देश एकठांय जियेताले. आयज हे 3 देश
आमी भाव आनी भयणी पण आयज एकामेकाक घास मारून हांव सोदता हांव. इंडिया इंडिपेंडन्स जाल्यार 1947 आयज तर पळयत जाल्यार 74 years जालीं. 1947 सुरू केल्लीं झुजां आज लिखून काबार जायनात. आज लिखून काबार जायनात. आनी हांव नखो ही काबार जातलीं जाल्यार झूज केल्यार बरें. इफ यू आर गोईंग फॉर वॉर, येस इट्स गूड, इट्स आवर डिफेन्स. इंडियन कितले crores of rupees हे झुजांक घालतात. तेच पयशे तर आयज आमचे इंडियेक तरी गरिबांक वाटले कितलो डेव्हलपमेंट जावं येतालो. आय वॉन्ट टू फिनिश पाकिस्तान. पाकिस्तान जायत पाटी आमचे गेमी बी क्रिकेट बी पळोवपाक लोक पाकिस्तान या ते हारूंकूच जाय. अरे माय डियर फ्रेंड, ते हारूंक जाय. हांव म्हणटा कोण बरे खेळटा ते जिखोंक जाय. पाकिस्तान जालें, बांगलादेश जालें आनी इंडिया जालें ते दोज आर प्लेइंग वेल, दे हॅव टू बी विनर. ते आमचे भाव पूण वी हेट्स देम अगेन एंड अगेन. आमी अशें इंडियेक रावन तांकां हेट करता आनी ते पाकिस्तान रावन आमकां हेट करता. भावणो, भाव झगडटात, भाव तिसरो घेता लाव. आमी भाव भाव झगडटा. इतली आमची इकॉनॉमी काबार जाता. ते सायडीन पाकिस्तान इज अ पुअर कंट्री. इंडिया इज नॉट रिच कंट्री एज सच. पाकिस्तान कितले करोडांनी पयसो उज्यान घालता हे बॉम्ब हाडूंक. तेजे बेश्टे धुंवर करून उडयता मनशां मारूंक. आमी इंडिया कितलोच पयसो आमचो, कितले आमची गरीबसाण आमच्या देशान, पूण डिफेन्सा म्हूण कितलो करोडांनी पयसो. कितले आमचे भाव हे बॉर्डरीचेर मोत्तात, देशा खातीर आपलें रगत वारयतात. दुस्मानाचो द्वेश करून, दुस्मानाक दुस्मान म्हूण लेखून दुस्मान काय काबार जायना, पूण दुस्मानाक वायट दितल्यांक बरें दिवन काबार जाता. तुवें दुस्मानाक राग दिवन दुस्मान काय काबार जायना, पूण दुस्मानाक मोग, बोगसणे आनी भावपण दिवन ही दुस्मान काय काबार जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून भावांनो भयणो, ही खबर तुवें इतल्याच कारणान सांगल्या. तुज्या घरा लागीं दुस्मान आसत. तुज्या उजव्याक, दाव्याक, फुडल्यान, फाटल्यान, सोयरीं, दायरीं कोण ना जरी आसत. If you hate them, you will never finish that enmity. तूं तुज्या दुस्मानाक वायट दिलें, तुज्या दुस्मानान तुका वायट दिलें, पूण तुवें तुज्या दुस्मानाकूय वायट दिलें, केन्नाच तुमी बरीं जावचें ना. आनी हें क्रिस्ती जिवीत न्हय. तुका वायट करतल्यांक तूं वायट करताय, हें क्रिस्ती जिवीत न्हय. कितें करचें? वायट करतल्यांक कितें करचें? वायट करतल्यां खातीर मागचें. वायट करतल्यां खातीर मागचें. आयज सगळे इंडियन्सांनी, पाकिस्तान आर माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, Bangladesh are my brothers and sisters, all Indians are my brothers and sisters. Whole universe is one family. Whole humanity is our humanity, and we belong to this one house under the earth, under the sun. अशें तर मनशान जियेलें जाल्यार हे संवसारान कितलें बरेंपण, कितली शांती आनी समाधान, कितलें देवपण, कितलें आमी मनीसपणान जिवंक पावता आसले. म्हणटकूच इंडियन म्हणटात चायना मालकिरात धाडला ताणें आमकां कोरोना, मारया तांकां. चायनीज बॉयकॉट, श्रीलंका बॉयकॉट, पाकिस्तान बॉयकॉट, नेपाल इडियट, फॉरगेट इट, बांगलादेश गुड फॉर नथिंग.
सगळी वाटेन दुस्मान काय धरून आमी दुस्मान जावनची येता. आनी असो एकूच देश न्हय, सगळे देश एकामेकाक गिरासूंक सोदतात, एकामेकाक वायट दीत रावतात. वायट येयलें जाल्यार वायट वाडत आसतलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून देवाचें उतर सांगता, बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 18. लेवी शास्त्र चॅप्टर 19 वर्स 18 अशें म्हणटा, दुसऱ्याची सूद घेनाका. डोंट टेक रिवेंज. यो दाखयता तुका, हां करून तुजी येनाका. ताणें वायट येयलां, तूं ताका बरें दी, आनी बरें जातलें, आनी बरें जातलें. तुवें तूं वायट दीत आसा ते भावाक, ते सोयऱ्याक, दायऱ्याक, वा त्या गांवांक तूं पयस उरतलो. पूण ह्या वेळार म्हाका उडगास येता मादर टेरेसाचो. जायते फावटी उडगास करता. देवान मादर टेरेसा उजवी तिच्या संस्थेचेर, तिच्या वावराचेर आनी जायते असली मोना काळजां आमचे खातीर मादर टेरेसा स्वर्गा रावन मागू म्हूण मागता. पावण एक सांग, मादर टेरेसा तिच्या घरान भुरगीं आसलीं आनी मादर टेरेसा कडेन हे भुरग्यांक घालूंक कांय नासलें, जेवण खाण नासलें. भुरग्यांक जेवण ना हें कळना. भुरग्यांक फक्त कळटा भूक लागल्या, तान लागल्या, बरी ना हें कळटा. आनी ताका लागून भुरग्यांकूय एक भूक लागल्या हें कळटा, पूण तांकां हें सांगूंक कळना. म्हणटा ती व्हडल्यान लागलीं रडूंक. एवरीबडी इज क्रायींग बिकॉज ऑफ हंगर. आनी कांयच ना. कशीं हे भुरग्यांक हांव साल्वार कोत्तलीं, कशीं हे भुरग्यांचे पोटान हांव जेवण घालतलीं. हे मादर टेरेसाक व्हडलो प्रश्न पडलो. आनी अशे वेळार मादर टेरेसा देवाच्या येवजणे प्रमाणे गेली मागोंक भीक मागोंक गेली. आनी भीक मागता अशी एका तिचे बरोबर ही भुरगीं गेलीं, 2-3 जाणां भुरगीं गेलीं तिचे बरोबर. आनी अशी भीक मागता आसतना एका व्हडल्या शॉपार ती पावली. आनी तिणें म्हणलें, तिणें आपलो हात असो फुडो दाखयलो, हात असो त्या मनशाच्या परेन दवरलो, कितें आपणाक भीक घाल म्हूण. पूण ताणें काडलें, हाक तूं केली आनी तोंड भर लुती तिच्या हातार घातली. इतल्यान मादर टेरेसान तो हात काडलो आनी सोकलाक दवरलो. आनी तिचे बरोबर अशीं आनीक भुरगीं आसलीं. त्या भुरग्याचो हात काडलो आनी असो वयर काडलो. आपलो हात असो लुतेन भरलेलो हात, हाक तूं केल्लो हात सोकलाक दवरलो आनी ह्या भुरग्याचो हात काडलो आनी वयर काडलो. आनी अशें म्हणलें, पयलें दिलां तें म्हाका, पयलें कितें तुवें पळयलां तें म्हाका, पूण आतां कितें तरी दी हाका अशें म्हूण हो हात वयर काडलो. काय बरीं उतरां ती. ह्या उतरांनी ह्या शॉपकिपराचें, ह्या बिझनेसमॅनाचें काळीज बदल्लें. द हार्ट ऑफ स्टोन टर्न इनटू हार्ट ऑफ फ्लॅश. ह्या मनशाचें काळीज एक फातर कसो आसलो. मादर टेरेसाच्या उतरांनी जें पयलें दिलां तें तुवें म्हाका आनी आतां कितें तरी दी हाका, ह्या उतरांनी ह्या मनशाचें काळीज आनी मन बदल्लें. हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या मनशान मादर टेरेसाक लुती दिली, इन्सल्ट दिलो, ह्युमिलेशन केलें. हांव जाल्यार आसूं म्हणटा आसूं पाड पाडून तुजें कांय दिना जाल्यार दिना म्हूण सांग. हें कित्याक दिलां? म्हाका लुती मागली हांवें तुजे लागीं कितें पयसो दी वो कितें दान दी म्हूण मागलें. हांवें लुती मागोंक ना. तुवें लुती कित्याक दिली? झगडोंक लागता आसलें. माधुरीसान तशें केलें ना. ह्या मनशान तिका वायट दिलें.
ह्युमिलेशन दिलें, लुती उडप कोणाक उडयता आमी? ही लुती आयज खंय उडोवंक फावना, बिकॉज इट कॅन कंटेन अ वायरस. कोण जाणा तेका वायरस जालो जाल्यार त्या काळार पूण वायरस तिणें तिका दिलो, पूण मदर टेरेसान ताका आशिर्वाद दिलो, बेळसांव दिलें. आनी हो मनीस अशें सांगता, तिच्या वावरान खंय वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट पर्सन इज दीस मॅन. हो बिझनसमॅन ते घडयतावन मादर कितें तुज्या घरा कोणें आसा जाल्यार क्रिस्तांव न्हय तो. तुज्या केन्ना तुजी भुरगीं उपाशी आसा जाल्यार म्हाका सांग. आनी इतलें खंय ह्या मनशान मादर टेरेसाक आदार केलो भुरग्यांक जेवण दिवंक. आनी मादर टेरेसाचो एक पिलर इतलो लागशिल्लो मनीस जावंक पावलो. रागान राग काबार जायना, दुस्मानकाय काबार जायना, पूण मोगान आनी बोगसण्यान दुस्मानकाय काबार जाता आनी मनीस देवाचो आनी एकामेकाचो इश्ट कसो जिवंक पावता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कोणे एकदां म्हाका सांगलें, फादर तुजें नांव सगळ्या पिड्यार जालें. हांवें म्हणलें बरें आसा गो बाय, पूण एक सांगू हांव तुका एक सांगू, तूं इतलें वयर सकयल जायनाका, म्हजें नांव पिड्यार जालें म्हूण. आनी कित्याक फादर? हांवें म्हणलें आगो बाय हांवें म्हजें नांव तांचे लागीं दिवंक ना, ती म्हजें नांव पिड्यार कशीं करतली? पावणू जायते पावटी आमी असली उस्ताबळ जाता. ताणें अशें म्हणलें, ताणें तशें म्हणलें, ताणें तशें म्हणलें. ना, अशे वेळार तुका एक संदी कितें करूंक आनी देवाची एक शिटकावणी तुका ते भावा खातीर मागूंक, ते भयणी खातीर मागूंक. तुमकां धुमाळो दितल्या खातीर कितें करात? तुमकां धुमाळो दितल्यांक तुमी धुमाळो दियात, तुमकां वायट दितल्यांक तुमी वायट दियात. ना बाबून. पूण परतेंच जाल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 44 कितें म्हणटा? तुज्या दुस्मानाचो तूं मोग करतलोय आनी तुका पिडापीड दितल्यांक तुवें पिडापीड दिवंक वावतलोय. देखून तूं कितें कर? तुज्या दुस्मानाचो मोग कर, तुका पिडापीड दितल्या खातीर माग. आनी एक दिसाक तुज्या मागण्याक लागून ह्या मनशाचो आत्मो साल्वार जातलो, ह्या मनशाचें जिवीत बदलतलें आनी तुवें दिल्लें बरें बेळसांव आशिर्वाद घेवन हो मनीस जिवीत भुलूंक पावतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. पण आनी एक जायते फावटी एक खबर सांगता. एक शेजाऱ्या मदें न्हू सुद्दां प्रॉब्लेम जातात. वेर एवर यू गो, इफ यू हॅव गूड नेबर्स then we can say this is a good Christian, if you have good neighbors. Because जायते फावटी अशें पावस पडटा, पावसाक झगड्यो कसल्यो? तुजें उदक आमगेर आयलें, गिमाक तर उदक येयलें, वाव कामान हे सोडात गो आमचें, तुमचें टॅपाचें उदक आमच्या वोतान सोडात, वाव झाडां तुमच्या उदकांत शिंपतलीं. कोण गिमाचें कंप्लेन करचो ना. गिमाचें उदक, टॅपाचें उदक तर तुज्या वोतान पडटा, कोण कंप्लेन करचो ना. वाव कमान येस, आमचें नळाचें बील मातशें थोडें येतलें आनी आमचीं झाडां बरीं फुलतलीं, तेंचें उदक आमकां येता. पूण पावसाचें उदक येयलें, व्हडलें प्रॉब्लेम, तुमचें उदक आमचें येता. लागलीं शेजारीन झगडो, तुमचीं कुंकडां दुकरां माजरां आमगेर आयलीं. अरे कुंकडां दुकरां माजरां तांकां खंय कळटा आमी कोणागेर पावलीं म्हणून? तांकां बरें खबर ना आमी कोणागेर पावल्यात ती. मागीर कुंकडां दुकरां माजरांक लागून झगड्यो अशीं दोग शेजारीं झगडटालीं. आनी एक शेजान आयली आनी म्हणूंक लागली, ही शेजान पळय आसा तसली शेजान कोणाक मेळना जाल्यार पुरो. कित्याक गो बाय? ना पाड पडलेली, तिची पाडूच पडूं आनी बेगीनूच मरोन आनी होणान उरलें जाल्यार कुसना आसन उरूं.
थोडे हें हांवें म्हणलें ती शेजान वायट बरें आसा ती शेजान बरी जावंक तुवें कितें केलां ती सकाळ फुडें गाडी चलता हांवें बी गाडी चलता ती सकाळ फुडें म्हज्या भुरग्यांक शिराप घालता हांव न्हिदतना आसतना लेगून शिराप घालता मागीर कितें कोत्ता बाय तूं कितें बरें कोत्ता तूं शेजान येवंक ना शेजान येयलें जाल्यार शेजानीक सांगता आसलो आनी तुकाय सांगता आसलो पूण हें सांगता ते घडी तुका वायट दिसत भयणी हें क्रिस्त जिवीत न्हय देवाचें उतर सांगता ते आमी पाळिना कित्याक पाळिना देवाचें उतर सांगता जे मापान तुमी दितात ते मापान तुमी घेतल्यात लूक चॅप्टर 6 वर्स 27 जे मापान तुमी दितात ते मापान तुमी घेतल्यात तूं सकाळ फुडें उठोन शेजानीक शिराप घालता शेजान सकाळ फुडें उठोन तुमचें कामूच शिराप घालपाचें गाळी सोंपपाचें मागीर तुमचो पेमेंट कितें तरी वॉट इज द पेमेंट वॉट इज तुमचो पगार कितें ते शिराप म्हणटकूच देवाच्या उतरान हें पडना हें देवचाचें जिवीत हें देवचाचें जिवीत म्हणटरी दामून चिपून बरें दी आयज घरा गेल्या उपरांत देवा कडेन माग शेजानीचेर सकाळ फुडें जनेलान राव आनी आशिर्वाद घालता हेच मारिकीन हांव तुजे आशिर्वाद घालता म्हणे मारिकीन उठचे आदी तूं उठ आनी जनेलान शेजानीचे आशिर्वाद घाल तिची भुरगीं आसात तांचेर आशिर्वाद घाल तूं मारिकिनाचे आशिर्वाद घालता तेन्ना तुज्या घराचे आशिर्वाद पडटलो तूं मारिकिनाच्या भुरग्यांचे आशिर्वाद घालता तेन्ना तुज्या भुरग्यांचे आशिर्वाद पडटलो तूं मारिकिनाचे बरें जावं देवा ताका आदार कर अशें म्हणटा तेन्ना देवूय तुका आदार करतलो हें सांगता तें वचचें ना हें हांव सांगता तें वेचचें ना तुज्या मनान आनी देवाचें उतर अशें म्हणून स्वत मानून घे आनीक वच फुडें आनीक 3-4 म्हयन्यांनी मारिकीन ही बायल परतून आयली आनी मागली फादर शेजानीन आमी आयज बरीं जियेता एकवटान जियेता हांवें केन्नाच चिंतूंक ना ते मारिकीन आनी हांव एकठांय बसतलीं म्हूण मारिकिनाची भुरगीं आनी म्हजीं भुरगीं एकठांय पावतलीं म्हूण मारिकिनाच्या घरान इतली गिरेस्तकाय आनी म्हज्याय घरान कितली गिरेस्तकाय हें देवाची देणें आमकां हालेलुया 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 हांव म्हणलो क्रिस्ती जिवीत बोगसण्याचें जिवीत इफ देर इज नो फॉरगिवनेस देर इज नो क्रिश्चियनिटी देर इज नो क्रायस्ट एंड देर इज नो लिविंग गॉड जायते बळ अवघड लागता ताणें म्हाका कातरलें ताणें म्हजें नांव पिड्यार केलें ताणें म्हाका सर्व एक्सलंट घालून घासून सुकान घातलें एवरीबडी कॅन सी मी एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट मी आय कॅनॉट फेस द पीपल इट्स ऑल ओके कोणें तुका कुडसार मारलो ना जेजूची ही सगळी लुती उडयली जेजूचे एक जर्मन मारले एक चोर खुनी रेपिस्ट यू डू नॉट हॅव टू लिव among us this whole Jewish nation is condemning you आख्खे इस्रायल तुझे शिराप घालता हें देवाच्या पुता सवयें घडलें आनी कुडसार मोत्ता आसतना एक चोर खुनी नागोणो फोटींग रेपिस्ट असो जेजू कुडसार उमकळटा आनी अशे वेळार जेजू कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 23 वर्स 34 बापा तांकां बोगोस ती नकळो कितें कोत्ता ती नकळो कितें कोत्ता ती तूं बोगशिता तेन्ना तूं बोगसणें दिता तेन्ना तूं देव दिता जेन्ना तूं राग दिता क्रोध दिता तेन्ना तूं देवसारा घेवन जियेता आनी दुसऱ्या भावाक आनी भयणीकूय
देव सरिता हालेलुया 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 देखून भावा आनी भयणी जिवीची येता आसतना दुस्मान काय वाडूं येता म्हण देवाची विस्वास दवर बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 21 म्हणणेचें पुस्तक 25 वडी 21 सो दुस्मान लिखून जाल्यार ताका जेवण दी तो तानेला ताका पिवंक दी आयज कोणी दुस्मान कोवीड पिडेन कुसवता घरान कांय ना देवाचे उतरार पाळून ताणें तुका जायतें वायट दिलां तूं बरें दी जे मापान तूं दिता ते मापान तूं घेतलो हें केन्नाच विसरूं नाका हालेलुया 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 भावांनो आनी भयणीनो सर्गीची वाट शेजानी गेल्या आंगणांतल्यान सर्गीची वाट शेजानी गेल्या आंगणांतल्यान तूं स्वर्गार वचूंक सोदताय शेजारी गेल्या आंगणांतल्यान वचूंक जाय तूं खुशाल जावंक सोदताय ही खुशालकाय शेजानी गेल्या आंगणान आसाय तूं एक बरें क्रिस्ती जिवंक सोदताय तुका वायट दितल्या आंगणांत सदांच बरें घाल आनी तूं खुशाल जातलोय आनी जेजूच्या व्हडपणान वांटो घेवंक पावतलोय जेजू आमचे वाटेर बरो वचो आमचो आदार आमचो जिणेचो सांगात ताचे बरोबर यात्रा करूंक एका गितांतल्यान आमी तुजी स्तुती गायता Moshilale tatuga Moja mogal deva Navisu tuji pogor mata Moja kore ajiva Moja kore ajiva Kalis moshilale tatuga Moja mogal deva Navisto tuje pogor maka Moja korea chivak Moja korea chivak Balitan kalwarichi Orpon raya Jezuchi Orpon raya Jezuchi समाधान माका आटा देवीक देणे सर्गीचे उसुमिया मोसो आदाराने बरवसो जाचीने वाटीर सांगात मोसो उसुमिया मोसो आदाराने बरवसो जाचीने वाटेर सांगात मोसो
मोशीन लाले तुका मोच्या मोगाल देव ना विसरू तुझी पगोर म्हाका मोच्या कोऱ्याची बात मोच्या कोऱ्याची बात अडीच मोचे लाले तुका मोच्या मोगाल देवा ना विसर तुझे बगर म्हाका मोच्या कोऱ्याची बात मोच्या कोऱ्याची बात बलिदान कालवारीची अर्पण राया जेजूची वडपण राया जेजूचे समाधान म्हाका हाडटा देवीक देणे सर्गीची देवीक देणे सर्गीचे सुमिया म्हजो आदार आनी बरवसो चाचिणे वाटेर सांगात म्हजो तू सुम्या म्हजो आदार आनी बरवसो चाचिणे वाटेर सांगात म्हजो देवा तूं हे वाटेचो वाटसुरेचो सांगाती हे वेळार तुजे मुखार दवरता जी भाव आनी भयणी पिडेन आसात दोनूय तुजो आदार मागता ज्या घरांनी पिडेक लागून सगळें दूख आसा ती काळजां मना बोगसणे दिवंक आनी बोगसणे घेवंक तूं शिकय दोनूय दोतोरां खातीर नर्सीं खातीर पुलिसां खातीर आदवोगादां खातीर भारत देशा खातीर आमच्या सरकारा खातीर सरकाराक बरें मोन दी जी येवजण्यो हाडटा त्यो येवजण्यो भारतीय नागरिकां खातीर बऱ्याक पडटल्यो येवजण्यो हाडूंक मनाची कुडीची आत्म्याची भलायकी आनी शांती समाधान दी आखी पवित्र सभा तुका समोर वयता हांव पापसाहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप फिलीप नेरी फेरांव सगळे यादनीक भावांक माद्री भयणीक डिकन आसात तांकां सिमिनारिस्टांक कॉन्व्हेंटांत शिकतल्यांक तुका भेटयता दुनिया एक आमचो कुटुंब तुका भेटयता हांव हे कुटुंबांनी मोग शांती भावपण भावात वाडत वचूं कितें भशेन हे वेळार मागता आमच्या शेजाऱ्यां खातीर आमकां वायट दिल्ल्यांक बरें दिवंक दोनया तुज्या भांडारांतली आमकां कृपा दी बळ दी आयचे दिसा वाडदीस मनयतले आसन ते बाबांचेर भयणीचेर आशिर्वाद घाल लग्नाचे उत्सव मनयतले आसन तांकां आशिर्वाद दी जे कुटुंबांनी भुरग्याची देणी नात ती भुरगीं ती कुटुंबां तुज्या फुलां फळांनी सोबितायेन सुंगारूं जे देवासुल्ले पयस पयस आसात तांकां तुजो मोग आनी अनुभव मेळूं John chapter 15 verse 4 and 5 Without you I can do nothing With you I can do all things. तू दाखवेल हांव फाटो जो फाटो दाखवेलीक तूं रावता तो सुभांग फडयता हे भशेन बोगसणे दिवंक वायट इतल्यांक बरें दिवंक म्हजें काळीज आनी मन तुका भेटयता दुनिया हे वेळार हो आशिर्वाद ही कृपा आमचेर एक एकट्याचेर तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या गांवचेर मागून घे